बरं दिसतं आमचा सरांनी आज बरा झाला हां मी सराक चांगला बरोबर म्हाका मान दिला सरा बरोबर टायमपास करून म्हाका सरांनी माझो भाव करून माझो तो भाव नसलो टायम पयस आणि घर जरी घे आणि तुम्ही पहिली रावान न्हू घरान तो मातयेचो आसलो मातयेचो आसलो मातयेचो आतां म्हाका सरान बरा बांदून केला हां म्हाका भंय आसलो पावसाचो हेचो माकडाचो ह्या केल्लो हां सरान म्हाका खूब उपकार केले आसा माझो भाव कसो सकाळ फुडें गेल्लो आसा हां आणि माझ्या आईचं असं बरोबर सराचं नाव सोडतो आईचं करतो तोडते उदास कापलेला आहे जन्म असाच आहे म्हाका सोडून अजून काय ह्या करून हे गेल्या 2-3 महिने पयलीं जेन्ना हे घर पडलें तेन्ना हे घर अक्षरशः केन्ना पडटा ते कोणाकूच कळचें नासलें म्हणजे इतले अक्षरशः ते अर्धे घर पडलेले बीन आणि त्या मातयेच्या घरान ही वेंजी फॅमिली रावताली आणि जेन्ना सराच्या कानाचेर ही गजाल पडली तेन्ना सरान आपूण हांगासर येवन तेंची विचारपूस केली आणि तांकां एक एश्युरन्स दिले की आपूण तुमचें घर हे बरे तरेन उबें करून दितलो आणि आयज तुमी पळयता की हे घर सरान आयज आपूण आश्वासन दिल्या प्रमाणे तेंच्यांनी आयज ते कंप्लीट केल्लेलें आसा आणि तांकां बरे तरेन हे घर उबें करून दिल्लें आसा त्या खातीर खरेंच हांव सराचें कौतुक करता आणि तेंचें अभिनंदनूय करता म्हाका दिसता लोकप्रतिनिधी ह्यो असोच आसता जो बारीकांतल्या बारीक लोकां पर्यंत पावता तेंची विचारपूस करता तेंच्यो ज्यो समस्या आसा ते जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता आणि ते सॉल्वूय करता सो मागता लोकांनी सुद्दां तांकां असोच फुडें बरो भरभरून प्रतिसाद दिवचो आणि आशा करता ते दितले धन्यवाद केल्या आणि गृहप्रवेश आज आम्ही हाती घेतला तेका उपस्थित आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानावडे आमचे सरपंच ZP मेंबर पंच आणि बाकीचे जे मेंबर आसात तांकां शुभेच्छा दिता आणि अशीच वाटचाल पेटण्या जावची हे इच्छिता आमदार आमकां एक आश्वासन दिले व ते कंप्लीट केले ताका हांवें 2 फावटी सांगलेले ते सुद्दां तेणे उतार घेतले 3 महिने परतून 1-2दा विजीट केले परत तेजे 3 महिने काम कंप्लीट जाले तशेंच सोशल वेलफेअरान जी तेंची फायल आसली ती सुद्दां एका कारणान सुद्दां ती इनकम्प्लीट ती कंप्लीट जातली तशेंच आयज आमदारान आमच्या कमीत कमी पेडण्यान म्हणटा ती 10 घरां तरी कंप्लीट केलेली आसा हे आयज आमकां इतली कळोन दिलेलें आसा फुडें ह्यो आमचो कांयच विचार अशें ना 100% विन थल्लेलो आसा 2027 इतलेंच सांगून टायमार हांवेंनूय बी ज्या टायमार त्रास काडलेले जेन्ना आमी धाकटे आसतना आमी शेणाच्या घरान रावन येयल्ले आसा ते आमकां खबर आसा जेन्ना आपल्याक तकलेचेर शेत ना तेन्ना मनशाक कशें दिसता तें कित्याक हांवें येवन तेंचें घर स्वता पळयल्लें ज्या टायमार एक रिपोर्टरान ते व्हायरल केल्ले कित्याक अमक्या अमक्या जाग्यार एक घर मोडलेलें आसा आनी त्या टायमार म्हाका सरानूय कॉल केलो जे तुमचो सदानंद सर हांगासर हांवें ताका मुद्दाम आपयलो ज्या टायमार तेणी म्हाका फोन केला आनी सांगलें वच आनी एज फास्ट तें घर वच आनी पळय म्हणून आनी तांकां कितें जाता तें सपोर्ट दी म्हणून त्या टायमार हांगासर हांव पावोन तें घर पळयलें एज आमच्या सरपंचाक फोन मारून ताका आपयलो तशेंच हांगासरले वॉर्ड मेंबर आमचे ताका आपयलो आनी तशेंच सगळे हांकां घेवन आयज तें घर पळयलें घर पळयलें तेजी वेवस्था सारकीच हे आहली बिकट आहली कित्याक घर तें मोडलेलें ऑलरेडी सगळे भितरसून आनी तांकां रावपाक सारके प्रॉब्लम जाताले ताका लागून एज फास्ट हांवें तांकां आश्वासन दिलें एज फास्ट तेंचें घर तें मोडून तेजें आख्खें घर आयज हांगासर उबें केल्लें आसा वास्तू आनी ती वास्तू आयज तांकां बरें हेका पावची जे आयज हांगासर फॅमिली आहा 4 जाण हांगासर रावतात ती तसोच तिजो घोवय रावता हांगासर तेंच्यांनी हांगासर ताका वास्तू बरें जावची ती अशेंच म्हजें काम आसतलें जें कोरगांवांत आनी बाकीच्याय गांवांनी हांव अशें काम करता जे बारीक लोक खंयसर हडलेले आसा तांकां कशें हेल्प करपाचो आनी सपोर्ट करून तांकां हे दिवपाचें जे आयज हांगासर म्हाका दिसता पेडण्यान अशी खुबशीं घरां अशी हांवें नवीन बांदून दिल्ली आसा लोकांक तशेंच बारीक बारीक लोकांचे सपोर्ट कितें आहा तांकां पत्रे म्हणा नाका कोणाचें घरां कोणाचें कितें बाकीचे सगळ्यो गोश्टी हांव करता कित्याक हांवें ते दूख हांवेंनूय सोंसलेलें आहा ताका लागून म्हाका नाका आमचे अशे गांवचे लोक अशे रावचे ते बरे रावचे आनी खूश रावचे तशेंच आमचो कॉन्ट्रॅक्टराकूय हांव जे आयज हें घर येदी व्हडली वास्तू हांगासर उबी केल्ली आहा ताका मनाक अजानसून थँक्स म्हणटा तशेंच हांव सगळ्यांक हांगासर सगळीं जाण हांगासर येयली आनी आमी बऱ्यान बरें तेंच्या हातीन तेंची एक चावी दिली ती आनी घराची आनी हे वास्तू हांगासर आमी बऱ्यान बरें हांगासर इनॉग्रेट केलें त्या बद्दल सगळे जाणांक हांव हांगा येयल्ल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक मनाक अजानसून थँक्स म्हणटा सगळ्यात पयलीं हांव प्रवीण बाब आल्लेकार हांचें अभिनंदन करता कारण म्हाका याद जाता 2-3 महिन्या पयलीं हांवें एक व्हिडिओ पळयलो म्हाका
आनी हांव तेन्ना दिल्ली आशिल्लो आनी दिल्ली इमिजिएटली हांवें प्रवीणाक फोन केलो आनी म्हणलें अरे तूं भरपूर कितें कितें करत आसा मातसो त्या फॅमिलीचें वचून पळय. तो इमिजिएटली येवन मागीर ताणें म्हाका सांगलें सर आपूण तें बांदून दिता म्हणून. म्हाका खूब बरें दिसलें कारण त्या दीस तें पडलेलें घर तें पळोवपाक हांवें पळोवं नाशिल्लें. पण बांदल्या नंतर ताणें म्हणलें की तूं सर केन्ना येता तेन्नाच आपूण ती चावी दितलो. म्हणून काल ठरयलो, काल हांव नासलो त्यामुळे आज खूब बरें दिसलें की म्हज्या उपस्थितीन तांकां प्रवीणाच्या हस्ते वेन्झी फॅमिलीक ताणें ह्या घराची चावी दिली. आनी त्यामुळे त्याचे बारीक मनशाक लागून ज्या तरेन हें करता आसतना खंय तरी जशें सरपंचान सांगलें की बॅनर वगैरे कांय ना. म्हाका याद जाता आमी धारगळे एक चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडांतलो एक चेक दिवपाक गेल्लो आनी त्या फॅमिलीकूय अशीच कोणें तरी म्हणलें फोटो मारतो. म्हणलो फोटो गरज ना आपल्याक, आपण काम केलें की जालें. हें खऱ्या अर्थान लोकप्रतिनिधीचें काम आसता कारण कांय सगळ्योच गोश्टी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जायना. आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री हे बऱ्या तरेन गोंयचें काम सांबाळत आसतात आनी खास करून प्रवीणबाब हल्लेकर सार्वजनीक कामांक तांकां रस्ते आसतले बाकीचे गोश्टी हे सदोदीत प्रायोरिटीच्या दितेत आसात. पेडण्याची म्युन्सिपालिटी आसत वेगवेगळे गोश्टी. पण हे करता आसतना कांय गोश्टी ज्यो आसात ते एकदां इमिजिएटली सरकाराच्या हातून बसना. आतां हें घर जर त्या योजनेन करपाक गेलो ताका वेळ लागतलो. पण प्रवीणान ठरयलें की तें त्या हातून जर जायना आसत जाल्यार म्हजी ह्या मतदारसंघाचो लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हजी जबाबदारी आसा की हांवें तांकां कितें तरी करपाक जाय. आनी त्यामुळे हांगासरले स्थानीक पंच आसतले, सरपंच आसतले, ह्या सगळ्यांच्या आनी हांगासरले कार्यकर्ते हांच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी हो पुढाकार घेतलो आनी बऱ्या तरेचें घर ह्या वेन्झी कुटुंबियाक म्हाका 2 ते 2.5-3 म्हयन्या भितर ताणें कंप्लीट केलें आनी एक बऱ्या तरेचें घर त्या फॅमिलीक मेळून दिलें. आनी हांगा कोणाकूय मायना कोरगांवान विचारलें जाल्यार सगळे म्हणटाले की बरें काम केलां. खूब जाणांनी म्हटलें की बऱ्याच जाणांक दिसता की एकट्याक जालें जाल्यार ताका दिलें म्हाका दिवना अशी भावना हेंच्या बांदतकच तरी कोणाच्या मनान येवना. प्रत्येकान जें म्हटलें की खूब बरें दिसलें की तांकां घर बांदून दिलें आनी ताका लागून तांचें अभिनंदन करता. आनी बारीक मनशाक लागून जो नेचर जो स्वभाव जो आसा तो असो दवरचो जेणे करून लोकप्रतिनिधी जशें आमच्या आतां जिल्हा पंचायत सदस्यान म्हणलें की लोकप्रतिनिधी कसो आसूं जाय की जाका दुसऱ्याची तळमळ आसूं जाय आनी खास करून बारीक मनशाची. आनी त्यामुळे हांवें ताका म्हणलें की टुर्नामेंट खूब तूं करता आसतलो पण तातूंतल्यान हें जर तुवें केलें जाल्यार सदोदीत लोकांच्या मनान उरतलें. कारण हें तूं एक फॅमिलीक करता पूण एक फॅमिली जी समजा 3 म्हयन्या पयलीं प्रवीण हांगा येवं नासलो जाल्यार पावसांनी फॅमिली कशी रावतली हो सगळ्यां समोर प्रश्न आशिल्लो. आनी त्यामुळे त्या फॅमिलीक तूं एक हातभार दिलो आनी तुजें सदोदीत नांव जें आसा तें फॅमिली भितर सदांच उरतलें. हांव तुमकां त्या फॅमिलीचें शुभेच्छा दिता. तांकां एक बरें घर मेळ्ळें आनी आमचे प्रवीणबाब हल्लेकर हांचें अभिनंदन करता. पंचायतीचे पंच, सरपंच, ह्या जिल्हा पंचायत सदस्य ह्या सगळ्यांचे धन्यवाद दिता कारण तांच्यांनी सहकार्य केलें आनी बेगीनच्या बेगीन ह्या फॅमिलीक स्वताचे पावसा पयलीं अजून पावस सुरू जावना एक 2-3 दिसान जातलो त्या पयलीं एक स्वताच्या घरान म्हाका कोणी तरी पंचान म्हाका दिसता सांगलें की सर तेंच्या घरान एकूच बारीकसो एक फॅन आसलो. आज प्रत्येक रुमान फॅमिली आसा आनी बऱ्या तरेन म्हणजे बऱ्यो फॅसिलिटी आसलेलें ताणें उबें केलें. ताचें अभिनंदन आनी सगळ्या ग्रामस्थांक धन्यवाद. देव बरें.